तिलवेन म्हटलें फाटल्या कांय दिसा पयलें की सियोली मतदारसंघात दिलायलाक आपणाक लागून वोट पडले म्हणून. I would only want to tell, and first of all thank all my supporters. म्हाका सपोर्ट एकट्या मनशान म्हणून करूंक ना. It was a collective effort of all my sarpanchas, deputy sarpanchas, my local leaders, my supporters, my friends. Everyone got together and supported me to become the MLA of Shioli, and I expect the same support in future. It was not one man show, it was the collective effort. तुमच्या बरोबर खूप वाटी दिसतालो whenever of meetings. course, he was a good friend and he is a good friend. And नाही असे कित्याक जाले अशें कितें जालें तें ताका विचार. ना पण तुमकां खबर असेल कित्याक लागून गेलो. No, he wants, the thing is, he wants to contest ZP election and he wants to become MLA. I wish him all the very best. What else I can say? What else I can say? जेन्ना बीजेपीतल्यान हांवें राजिनामा दिला त्याच्या उपरांत हांव परतो बीजेपीन वचूंक ना. आनी कारण स्पश्ट आसलें, कारण शिवोली मतदारसंघात खंय तरी जे आमचे मतदार आहा तेंच्यांनी जो मॅन्डेट आहा तो काँग्रेसीक दिल्लो. आनी खुबश्यो गोश्टी अश्यो जाल्यो की खंय तरी कार्यकर्त्यांक जे आमदाराक वावुरलेले तांकां कन्सिडर ना करता आमदार बीजेपीन गेले. खूब टायम ही गोश्ट तोपताली, पूण खंय तरी लोकांचे खंय बरें जावचें, आमचे जे गांवचे लोक आसा तेंचे कितें तरी बरें जातलें हें आमकां दिसतालें. पूण ज्या तरेचें राजकारण आज चल्लां, ज्या तरेन शिवोले मतदारसंघाचे आमदार वागता, खंय तरी तेंचे जे इंट्रस्ट आहा ते खंय पर्सनल जावपाक लागलेले आहा. आनी हें सगळें जें चल्लां हेजो विरोध आमी जेन्ना केलो तेन्ना खंय तरी जो दुरावो आसलो तो वाडलो. आनी ज्या तरेन मोगेंबून तुमकां सांगलां की 2027 सरकार हो बदलपाक जाय, आनी जर सरकार बदलतलो जाल्यार सगळ्यांनी वांगडा रावप हें गरजेचें आहा. आनी म्हाज्या खातीर म्हजो गांव पयलीं आसतलो, मागीर तितून मायकल आसूं किंवा डिलायला आसूं किंवा म्हाजो स्वताचो भाव आसूं, हांव म्हाज्या गांवा वांगडा पयलीं उबो रावतलो. आनी तोच ध्येय घेवन आमी आज ह्या ZP इलेक्शनाक मोगेंबो वांगडा सगळे गांवचे लोक, म्हणजे अंजुना आसतले, आसागांव आसतले किंवा वेल्ला काणका आसतले, हे पूर्णपणे ताच्या बरोबर उबे आसात. तेणें म्हाका दूर करूंक ना, कारण म्हाका थोड्यो गोश्टी पटूंक ना. ज्यो गोश्टी पटना थंय रावप सारकें न्ही. थोड्यो गोश्टी ज्यो आमचो गांव आसा, गांव लोकांनी खंय तरी म्हाजें तोंड पळोवन अंजुनान वोट दिल्लें तिका. जर तांकां अशें दिसता की ती आपल्या बळार जिखल्या इलेक्शन जाल्यार तें चुकीचें. आमी खंय तरी BJP सोडली आनी रस्त्यार देंवले, लोकांक कन्विन्स केलें आनी कन्विन्स करून ती मतां पडलेली आसली. आनी खंय तरी तेंच्या खातीर हांव म्हाज्या लोकांक फोटो शकना. आनी हो जो विशय आसा की तेणें पयस केला की कोणें केला न्ही, हांव स्वता म्हाज्या मर्जीन थंयच्यान पयस जाला. म्हणजे तितून पर्सनल कांयच ना. पूण जेन्ना थोड्यो गोश्टी पटना तेन्ना आपणे सायडीक रावप हें गरजेचें. वोटरांचो सपोर्ट जाय हे